नमस्कार। सध्या शिरगांवच्या लयराई जात्रेचो बोवाळ सुरू जाल्लो आसा आनी हो बोवाळ सगळ्यांत पयलीं सुरू जाता तो म्हणटा तो धोंड परंपरेन। धोंड जावप एक्चुअली सोंपें न्हू, ही एक खूब कठीण गजाल। धोंड जावपा खातीर कठीण उपास करचो पडटा, तपस्या करची पडटा आनी हितून आनी एक गजाल म्हणटा ती मानसीक बळाची एकाग्रताय गरजेची आसा। जात्रे पयलीं सादारणसो एक आठवडो धोंड उपास करतात। काही जाण जे पयली फावटी धोंड जातात ते गुढीपाडव्या पासूनच शारिरीक आनी मानसीक शुद्धता पाळपाक सुरवात करतात। दर जेवणा पयलीं किंवा उदक पिता आसतना सुद्दां तांकां शुद्ध स्नान घेवचो पडटा। शुद्ध शाकाहारी रावप किंवा धार्मीक शुद्धता पाळप हें तांचे खातीर खूब गरजेचें। गुढीपाडवो जावन जी अमास जाता ते अमाशे कडल्यान 5 दिसांनी जात्रेची सुरवात जाता, पूण हे 5 दिसां भितर जे धोंड आसतात तांकां घरा कडल्यान पयस रावचो पडटा। पयस म्हणजे देवळांनी किंवा धर्मशाळांनी किंवा खोपट्यांनी रावचो पडटा आनी जेन्ना ते अशें घरा कडल्यान पयस रावतात तेन्ना तांकां सामकी शिस्त पाळून रावचो पडटा। ह्या दिसांनी जेन्ना ते घरा भायर रावतात तेन्ना तांकां त्यांची जेवणाची जी सोय आसा ती स्वताच करची पडटा आनी तेजे खातीर तांकां आंगार एक वॉली वस्त्र घालची पडटा, नाजाल्यार तांकां हें जें स्नान आसा, पवित्र स्नान आसा तें परत घेवचें पडटा। ताजे खातीर हें वोलें वस्त्र। आनी तेंचे खाण्या भितर आनी एक खाशेलपण म्हणजे आमी देवकार्य आसता तेन्ना आमी आयकलांच आसतलें की आमी लसूण किंवा कांदो खायनात म्हणून, पूण हांगा हे जे धोंड आसतात ते जे जमनी भितर जें कितें भाजी कितें जाता, भाजीपालो जातात म्हणजे आमचो जावं आसतलो तो बटाट आसतलो जावं गाजर जावं आनी कितें जे कंदमूळ जे आमी कितें म्हणटात तेंची ते सेवन करनात। आमी ह्या तळार 114 धोंडां ते आमी अशें पाळटा कितें ते धोंडांचे धोंड आमचे आमी आयज सांगातच जेवता पळय ते आमी होमखंडांसून वचसर आमी तेंची पाळत आसता। आमचे वरिश्ठ कोण आसता आमचे जाणटे बिणटे पळय ते जो पर्यंत सगळे होमखंडांसून होमखंड दिव्य पार केल्या उपरांत आमी तेंची हे सुटका आसता कित्याक तांकां आमी सांबाळून हाडटा पळय ते आनी आमी इतलीं वर्सां जेवता ते हितून आमकां केन्नाच थंय आमकां कसलीच बाधा पोवचूंक ना तेंची। आमी इतले कडक उरत पळयटा ते। जात्रेची दिसा देवी लयराईची अपार भक्ती अशी मनान दवरून हे जे धोंड आसात ते पयली सुवातेर थंय शिरगांवान जी तळी आसात थंय तळयेन पयलीं स्नान घेतात, तळयेंतल्यान येतात आनी मागीर ते जे थंय मोठें अग्निकुंड पेट्टा म्हणजे आमचे होमकुंड म्हणटात तितूंतल्यान चलतात। जेन्ना ते होमकुंडांतल्यान चलतात तेन्ना देवी तांची रक्षा करता आनी अशेंय मान्य आसा की जेन्ना ते अग्नींतल्यान चलतात तेन्ना तांची पांयाक बारीक सुद्दां कांयच लागना। जर तुमी कोणी पयली फावट शिरगांवान गेले आनी तुमकां जर धोंड वळखुपाक कळना जाल्यार धोंडांची खाशेली गजाल म्हणटा ती धोंडांच्या गळ्यान एक मोगऱ्याची माळ आसता आनी हातीन बेतकाठी आसता। ते बेतकाठी आनी गळ्यान ती मोगऱ्याची माळ घेवन ते एक देवळांतल्यान दुसरी देवळा कडेन वयता, दुसरी देवळांतल्यान परत येता, ते तळये कडेन स्नान घेतात आनी ते जे अग्निकुंड आसा म्हणजे जे होमकुंड आसता तितूंतल्यान ते चलतात। दर वर्सा सुमार 10 ते 20 हजार धोंड शिरगांवांत जात्रेक उपस्थित असतात। हे फक्त गोंयचेच न्हू तर कोकणांतल्यानूय बीन जात्रेक उमेदीन येतात। धोंड हे श्री लयराई जात्रेचे काळीज, देवा वयली अपार श्रद्धा, देवाक समर्पण करपाची मोख हें सगळें मनान दवरून धोंड वर्सान वर्स आनी पिळग्यान पिळगी जात्रेक वांटेकार जातात। अशी ह्या धोंड परंपरेक गोवा न्यूज हबाचो सलाम।